नमस्कार आणि येवकार तुमकां. आज आमचे बरोबर खास व्यक्ती आसा जी आतांच म्हणजे झेडपी इलेक्शन जेका जालें तेका ते निवडून आयिल्ले आनी तांचो अनुभव हे झेडपीच्या माध्यमांतल्यान खूब योगदान आज आमचे मदीं तेंचे विचार मांडपा खातीर आमी मुद्दम करून आपयल्या. कित्याक तुमकां खबर आहा फोंडा बायपोल इलेक्शन जशें जशें मुखार येता जशें जशें लागीं येता तें कितकें सामकें वातावरण जें आसा ते लोकां मदीं चर्चेचो विशय आसा. लोक आतां उलोवपाक लागल्या, लोक आतां आपलें मत मांडपाक लागल्या. तशेंच लोक आतां विचार करता की खंयचो कॅन्डिडेट बरो आसा आनी खंयच्या कॅन्डिडेटाक आमी प्रिफर करचें हें उगडा उगड लोक उलोवपाक लागल्या. आनी इलेक्शन म्हणलें काय वेगवेगळ्यो गजाली आसता, वेगवेगळे मेथड्स आसता जे इलेक्शनाक काम करता. जाल्यार अशेंच जेंकां अनुभव आतां नुकतोच म्हणजे फ्रेश अनुभव जो आसा झेडपी इलेक्शनाच्या माध्यमांतल्यान ते म्हणल्यार आमचे बाब प्रितेश गांवकर. प्रितेश बाब, तुमकां चडांत चड येवकार आनी देव बरें करून तुमी मुद्दम आमकां टायम दिले बद्दल. कित्याक तुमकां हे माचयेर आपोवपाचें आनी तुमचे कडल्यान अनुभवाचे बोल आयकुपाचें आनी लोकांक मुखार मांडपाचें खूब गरजेचें आशिल्लें. आतां झेडपी इलेक्शन जालें, तुमी निवडून आयले, कसो कितें तुमचो अनुभव आशिल्लो? झेडपी इलेक्शनाक खुबशे अनुभव जे आसा ते आमकां जाणून येयले की लोकांच्यो ज्यो थोड्योश्यो बारीक समस्या ज्यो उरलेल्यो आमदाराची कमी आसल्या कारणान ते खंय तरी आमकां लोकांनी सांगलेले आनी आमी ते जाता ते पर्यंत एड्रेस केले. आनी आतां आमी परत जेन्ना वयता तेजो आमकां पॉजिटिवली रिस्पॉन्स मेळटा. कारण आमी जशें उतर दिल्लें तशें एक थोडेशे रस्त्याच्यो गोश्टी आशिल्ल्यो त्यो सॉल्व केल्यो, त्यो प्रायोरिटीसीचेर दवरून. थोड्योश्यो उदकाच्यो समस्या आशिल्ल्यो त्योय सॉल्व केल्यो. सो तांकां तो हे जो आसा वायब जो आसा तो पॉजिटीव आसा. म्हणटकीर आमी ते दृश्टिकोनान आतां फुडें सरता. ओके, इलेक्शन म्हणलें काय आतां इलेक्शनाच्यो वेगळ्यो वेगळ्यो स्ट्रॅटजीस आसता. तुमकांय तो प्रेशर भासलो आसतलो तुमच्या वेळार. जाल्यार तो प्रेशर आज हे इलेक्शनाच्या माध्यमांतल्यान जे आतां बायपोल इलेक्शन जाता हो सेम प्रेशर आसतलो काय चड प्रेशर कॅन्डिडेटाक फेस करचो पडटलो? प्रेशर म्हणल्यार फक्त एक वेळेचो अभाव जो आसा तोच एक प्रेशर आसा. अदरवायज भारतीय जनता पार्टीचो कॅन्डिडेट म्हणत जाल्यार ताका व्हडलोसो प्रेशर आसना. कारण सरकार सेंट्रलाक आमचें आसा, स्टेटाक सरकार आमचें आसा. फोंडे तालुक्यो म्हणले जाल्यार चडसो म्युनिसिपालिटीचो जो भाग आसा तो भारतीय जनता पार्टी कडेन आसा. पंचायत म्हणली जाल्यार तिवूय भारतीय जनता पार्टीच्या पॅनलाच्या अंडर आसा. म्हणटकीर प्रेशर असो पॉलिटिकली असो कांय ना. बट एक पार्टी म्हणून आनी एक प्रचाराचो भाग म्हणून आमी लोकां मेरेन पावपाचो प्रयत्न करता. पयलीं सांगले त्या प्रमाणे वेळेचो अभाव हो एकूच आमच्या खातीर एक हें आसा. अदरवायज आमकां रिस्पॉन्स जो आसा तो बरो आसा आनी आमी लोकांच्या प्रत्येक दारान आनी मतदारा पर्यंत पावपाचो प्रयत्न चालूच आसा. बरोबर. आतां झेडपी इलेक्शनां तुमी म्हणलें की लोकांचे विशय जे आसा तुमी समजून घेतले आनी काही प्रमाणात ते आतां विदीन द टायम म्हणल्यार ऑलमोस्ट एक देड म्हयने 3 म्हयने जाले जाल्यार तुमी कांयशे विशय सॉर्ट आवटूय केले. पूण मतांची जी कॅल्क्युलेशन जें आसा तें जर पळयत जाल्यार ओपोजिशन म्हणजे काँग्रेसीचो कॅन्डिडेट आतां केतन भाटीकर लास्ट टायमार तेणी इंडिपेंडंट कॅन्डिडेट म्हणून आपलो देंवयल्लो. तांणी सुद्दां एक भरघोस मतां जीं आसा ती आपली पदरान ओडून काडली. आनी आतां कशें आसा, तुमकां लास्ट टायम प्रियोळची मतां आशिल्ली ती एड जाल्ली. आतां हे इलेक्शनाक ती ना. पूण तशें एक मार्जीन जर पळोवपाक वचत जाल्यार अवघ्या 250 प्लस मतांनी ते तांचो कॅन्डिडेट जो आसा तो पडला आनी स्वता तेणी झोकून दिल्लें. आज कॅन्डिडेट वर्सीस कॅन्डिडेट जर पळयत जाल्यार एक काट्याची टक्कर अशी तुमचो अनुभव सांगना? नक्कीच काट्याची टक्कर ही आसाच. पूण जेन्ना आमी स्टेट लेवलाचेर सरकार पळयता, नॅशनल लेवलाचेर सरकार पळयता, लोकांनी हो विचार करताले आनी लोक करताच थंय बी कितें म्हणून की जरी आमी कॅन्डिडेट काँग्रेसीचो निवडून हाडलो सुद्दां जाल्यार लोकांक तेजे कितें डिसएडवांटेजीस आसपाक शकता. कारण सरकार जें आसा तें भारतीय जनता पार्टीचें आसा, दोनूय कडेन आसा, स्टेट गव्हर्मेंट आनी नॅशनल लेवल. म्हणटकीर आतांच आमी निकतेच बजेट बी अनावन्स जाला. म्हणटकीर कशें आसा, जो प्रोपोर्शनाचो डेव्हलपमेंटाचो प्रोपोर्शन जो फोंड्या पर्यंत पावपाक जाय तो खंय तरी मागीर तेजो अभाव हो उरतलो विरोधी पक्षाचो तर कॅन्डिडेट जिखून येयलो जाल्यार. सो हो हेजेर लोकूय बी नक्कीच विचार करतले. कारण आयज जनता जी आसा ती जरी आमी कितलेंय सांगलें हेजेर
हेजेर वोट मार तेजेर वोट मार म्हणून तेंचो आपलो विचार ऑलरेडी जाल्लो आसा, जो विचार तेंच्यांनी झेडपी इलेक्शनाक दाखयलो. हांव जर पंचायत लेवलाचेर उलयतां, झेडपी लेवलाक तेंच्यांनी आपलो विचार ठामपणी दाखयलो. काही कशें आसा की मिसलिडींग करून वोट घेवप खुबशें चल्लां फोंड्यान पळोवपाक वचत. मिसलिडींग म्हटल्यार मिसलिडींग इन द सेन्स की गव्हर्मेंटाच्यो ज्यो खंय तरी कमी आसा त्यो खंय तरी एक अशें लायमलायटान हाडटा की बाबा ही गजालीक टायम लागता, ऑब्वियसली टायम लागता, खुबश्यो गोष्टींक टायम लागता. आतां हांवच झेडपी जावन 3 म्हयने जाले. 3 म्हयने जाले म्हणटकीर 3 म्हयन्यांनीच हांव कितें फाल्यां सगळी कॉन्स्टिट्युएन्सी चेंज करून डेव्हलप करून एक प्रोसेस आसा. आनी गव्हर्मेंट म्हणटकीर लॉंग टर्म चिंतता. लॉंग टर्म म्हणटकीर कशें तें फाल्यांचे फाल्यां जावन ओडून तात्पुरते आमकां सॅटिस्फॅक्शन लोकांक दिवपाचें ना. म्हणटकीर बऱ्या कामाक हो वेळ हो लागताच आनी ते लोकांकूय खबर आसा. आनी सरकार ज्या पद्दतीन काम करता ते पद्दतीन लोकूय जाणा की खंयचें सरकार आमकां तुमकां पळोवपाक शकता की 70 वर्सान जें काम जालें नासत तें खंय तरी 10 वर्सान कितले स्पिडीन जालां. तुमी इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट पळया गोंयचो किंवा रोड एंड हेजे डेव्हलपमेंट पळय. सो जी स्पीड आमच्या गव्हर्मेंटाची आसा ती खंय तरी फाटल्या गव्हर्मेंटाची खूब कमी आशिल्ली. आनी ते स्पिडीन आमी आतां फुडली 10-15 वर्सां जर काम केलें जाल्यार गोंयान खुबशे डेव्हलपमेंट जे आसा ते नक्कीच बरे स्पिडीन जातलें. कॅन्डिडेटाचे जर आमी पळयत जाल्यार केतन भाटीकर जे आसा हेंचेंय काम समाजा भितर खूब आसा, वावर खूब आसा. तसोच आज आमी रितेशाचे जर उलयत जाल्यार तेणीनूय बीन आपले परीन काम जें आसा तें चालू केल्लें मुखार चालू आसा. पूण हेल्थ दृश्टीचे बाबतीन हेल्थाचे सेक्टरान जें केतन भाटीकाराचें जें काम आसा ओन्ली हेल्थ सेक्टर, बाकीचे एक्टिविटीज पण तूं ते करतात जाल्यार मातसो वावर तुमकां चड दिसना आनी त्याचो इम्पॅक्ट काय पडूं शकता. हेल्थ म्हणटकीर तो बाय प्रोफेशन स्वता एक मेडिकल फिल्डान आसा म्हणटकीर ताका तेजें ज्ञान आसा. प्रत्येकाची आपापली स्कील आसता. आमच्या कॅन्डिडेटाक रितेश नायक सराक सोशल जी समाजाचें चड ज्ञान आसा म्हणटकीर एज्युकेशन फील्ड आसा. तुमी तर सेक्टर वायज पळयत जाल्यार नक्कीच आपापल्या कॅन्डिडेटाची आपापली स्ट्रेंथ आसा. डॉक्टर केतन भाटीकर हो प्रोफेशनली मेडिकल फिल्डान आसल्या कारणान तेजे मेडिकल फिल्डाचेर चड वेटेज आसपाक शकता. तशेंच आमचो रितेश नायक कॅन्डिडेट पळयत जाल्यार तो एज्युकेशन फिल्डान आसा. स्वता तो कंप्युटर एज्युकेशन घेतलेलें. सो ताका ते बाबतीन चड ज्ञान आसा. म्हणटकीर जे आपली स्कील आसा पळय ते बाबतीन एकलो प्रोफेशनल आसा तो आपापली स्कील डिस्प्ले करता. आतां इलेक्शनाक मोठे मोठे धुरंधर तुमचे BJPचे सगळे आमदार MLA आमी प्रचार करतना पळयतात जाल्यार हेजो प्रेशर ऑपोजिशनाक भासूंक शकता. म्हणजे आमी पळयतात की एक खंय तरी फेक प्रोपोगंडा घेवन नाल्यार आनी कितें घेवन अशें दोनी वटेच्यान आमकां दिसता. हेजो मतदाराचेर कितें प्रेशर पडटलो जावं प्रभाव पडटलो? नक्कीच भारतीय जनता पार्टी जेन्ना वावरता तेन्ना एक फॅमिली म्हणून वावरता. सो फॅमिली म्हणटकीर सगळे आतां कशें एक खंयच्या फॅमिलीन लग्न आसा जाल्यार नक्कीच तेजे सगळेच जे सोयरेदारी आसा ते बेस्ट एग्जाम्पल. आमचे कशें आसा आमचे आतां भारतीय जनता पार्टीचें इलेक्शन फक्त फोंड्यान आसा म्हणटकीर आमचे जे बरे मागपी आसा, आमचे आमदार आसा, आमचे वेलविशर प्रवासी कार्यकर्ते आसा ते नक्कीच आमचो सीट कसो जिखोवन येतलो हेजेर आमी भर दिता. म्हणटकीर आमकां सपोर्ट जो आसा तो ऑल रावंड गोवा आसा तो येता आनी तो ग्रावंडारूय दिसून येता. तुमी खुबशे फावट पळयला आसतले वेगळे प्रवासी MLA येवन प्रचार करता. सो प्रत्येकाक आपापलें काम वांटून दिल्लें आसा आनी प्रत्येक जाण आपापलें काम बरे तरेन करता. म्हणजे तुमी अशें मानता की हें इलेक्शन जें आसा पोटनिवडणूक जरी जाली जाल्यार हें पारंपारीक आनी ट्रेडिशनल वेन तुमी हें इलेक्शन मुखार घेवन वता. जशें ऑपोजिशन म्हणटा की सगळे हांगा येयला सगळी ताकद लायता सगळे आनी तशाची गजाल ही ना. ताकद तूं पळयत जाल्यार आमी जितली प्रत्येक कॅन्डिडेट हो ताकद लायतात. जसो भारतीय जनता पार्टीचो विजिटींग MLA येता तशे काँग्रेसीचे विजिटींग MLA येता. खंय तरी आपाचे सेंट्रलाच्यान मनीस येता. सो आमी तांकां हें करपाक शकना, तेंचेर टिका करपाक शकना. प्रत्येक जाणांक दिसता आपले सीट निवडून येवचें आनी तेज्या खातीर जो जोर जायो ते सगळेच जाण लायता. आतां आपाचो तुमी प्रश्न काडलोत. आप अशें दिसून आशिल्लें की आप कॅन्डिडेट घालतलो लास्ट मुमेंटाक तेंची एंट्री जाली आनी खंय तरी तेंची लोकप्रियता आतां वाडत आसा. काम तेंचें व्हडलेशें तितकें पळोवपाक गेल्यार आमकां दिसून येवना कित्याक तेंचो कॅन्डिडेटूच लास्ट मुमेंटाक डिक्लेअर जालो. पूण आतां जसो जशें डोर टू डोर कॅम्पेनींग जाता म्हाका दिसता तेंचो तो प्रभाव कितें तुमचेर पडटलो. लोकप्रियता जेन्ना वोट विभाजनी जेन्ना म्हणटा आमी तेन्ना कोणाक लुकसाण जावपा? तुमकां लुकसाण जावपाक शकता डेफिनेटली. ते जेन्ना वोट शेअर काडटले एक कोणाचो तरी वोट शेअर आलेतले.
लोकप्रियता जेन्ना तूं म्हणटा आमी खुबशे आयचो जो समाज आसा आमची जी सोसायटी आसा आयज जनरेशन जें आसा ते सोशल मिडियाचेर इन्फ्लुयन्स जावन लोकप्रियता डिसायड करता पूण आमी जेन्ना दारान भोंवता तेन्ना आमकां लोकप्रियता खंयच्या पार्टीची कितें आसा पळय ती आमकां कळटा म्हणटकीर थोडेशे आमचे जे जनरेशन आसा जे न्यू वोटर्स आसा जावं जे बाकीचे जनरल वोटर्स आसा तेंच्यांनी सोशल मिडियाचेर लोकप्रियता पळोवन वोट करचें न्हू कारण तूं जेन्ना एक आप पार्टीचो सुद्दां विशय जेन्ना काडलो लोकप्रियता म्हणत जाल्यार त्या बॅकग्रावंडाक कोण मनीस आसता ताका कोण वळखता तें आमकांय खबर आसना कारण प्रत्येक जाण प्रत्येक फावट नवे चेहरे दिसता ते खंय तरी फोंडेचे आसा काय ना होवूय मागीर दुबाव येता ते खंय तरी खरेंच आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन तरी भोंवता काय ना तेवूय आमकां खबर ना कारण खंयचे व्हिडिओ येता ती एरियाच केन्ना आमी पळयल्ली आसना म्हणटकीर थोडेशे आसता थोडेशे जे विशय जे आसा ते पिंच पॉयंट आसा तितलेच दाखयले वयता पूण अदरवायज पळयत जाल्यार ते खंय भोंवता तें आमकांय खबर आसना पूण तुमकां दिसना तेंची आतां एक स्लोगन आसा की आमकां 8 म्हयनेच दिया आमी डेव्हलपमेंट करून हाडटा आमी कितें तरी उदरगत करता आमचे परीन पार्टी लेवलीचेर म्हणटा ते सो हें जें आश्वासन जें आसा हें खंय तरी लुभावणी आश्वासन हें इफेक्ट जातलो असो तुमकां दिसता पळय जेन्ना डेव्हलपमेंट म्हणटा डेव्हलपमेंट इज अ स्लो अँड स्टेडी प्रोसेस तो आमचें सरकार बरे तरेन करता कोण तरी म्हणटा की आपूण हे 8 म्हयन्यान करून दाखयतलो म्हणटा जाल्यार जे येदे व्हडले सरकार करपाक शकले ना जावं सरकाराक करपाक टायम लागता जे 8 म्हयन्यान कशें तरी करतले हेजेर एक मोठो प्रश्नचिन्ह आसा कारण आमी तेंच काम करपाक सोदता आनी आमचें काम त्या प्रोसेसानूच आसा एकंदरीत कशें आसा की हार्वेस्टिंगाच्या टायमार हे लोक येता आनी शेत आपणी कापले आनी हे आपणी तुमच्या मेरेन पावयले अशें जाता आयज योजना सगळ्यो ज्यो म्हणल्यो जाल्यार त्यो भारतीय जनता पार्टीन काडलेल्यो आसा ते कोण तरी दुसरो मनीस हाडून फक्त दिता जाल्यार तो तेणी दिले अशें म्हणप योग्य जावपा ना कशें तरी तेंच्यांनी सुद्दां डेव्हलपमेंट केलें जाल्यार ते सरकारा मार्फतूच आसतलें आनी तेजें श्रेय आनी क्रेडीट जें आसा तें सरकाराकूच वचपाक जाय ओके डेव्हलपमेंटाचे दृश्टीन आमी पळोवपाक वचत जाल्यार आतां मेजर जे आतां फाटीं आपाच्यानूच एक इश्यू काडलो तो म्हणल्यार उदकांक किडे मेळ्ळे मागीर ड्रेनेज सिस्टम सारकी ना वॉटर सप्लाय सारकी ना हे इतके इश्यूज हे इलेक्शना कडेनूच इतके प्रमाणान तेणी उजागर केले आनी लोकूय उलयता जाल्यार हे विशय पयलीं एड्रेस जावना काय सारके प्रॉपर वेन पंचायत लेवल म्हणा जावं म्युनिसिपालिटी लेवल म्हणा हे अकस्मात अशें वयर येवपाचें कारण कितें एक सांगपा सारकी गोश्ट जेन्ना तूं उदकाचेर उलयलो तेन्ना हांव मुद्दम तेजेर सांगपाक सोदतां आमच्यो सगळ्यो गोंयच्यो जर पायपलायन्स पळयत जाल्यार त्यो 20 ते 25 वर्सां पोरण्यो आसा तेन्ना मेटलाच्यो पायपलायन घालताले सो त्यो आयज खंय तरी तेजें जें रस्टिंग जावन कितें जावन त्यो पायपलायनीचेर आनी पॉप्युलेशन आनी कन्जम्पशन वाडल्यान खंय तरी पायपलायनीचेरूय प्रेशर येता आयज त्यो खंय ना खंय ब्रेकआवट जाता खंय ना खंय तेजें जें आसा तोडफोड चालू आसा जावं तुट्टा आसत एकंदरीत आनी ते न्यू लायन घालपाक पडटा आनी ते सगळें एक रातीन जावपाक शकना म्हणटकीर आयज सपोज एक सिच्युएशन अशें येयलें की एक गांवान उदक एक वाड्यार उदक ना विरोधक कितें करता ते आयज त्या गांवचो व्हिडिओ घेतलो आनी फाल्यां कशें आसा आयज हांगा शटडावन घेतलो जाल्यार फाल्यां थंय घेवपाक पडटा सो इट इज लायक अ कंटिन्युअस प्रोसेस रिपेर एंड मेंटेनन्स जें आसा तें सगळेंच बंद ओडून करपाक शकना ते खंय तरी एक एरियाचेर टार्गेट करून आयज ही एरिया जाल्यार फाल्यां ती एरिया अशें करपाक पडटा आनी नक्कीच आमचें सरकार जें आसा तें तेजेर मोठ्या प्रमाणान आनी बरे स्पिडीन काम करता पूण खंय तरी एक जेन्ना स्पीड कमी जाता जावं उदक एक दिसा खातीर 2 दिसां खातीर ना जाता तेन्ना ते खंय तरी पावता आनी थोडेशे व्हिडिओ घेता आनी ते मागीर व्हिडिओचो वापर जो आसा आपलो स्पेक्युलेशन्स करता खंय तरी लोकांक आमिश दिवन खंय तरी एक बारीकसो व्हिडिओ 2 दीस उदक ना जाल्यार 20 दीस ना म्हणून सांग अशा खुबश्यो गोश्टी चालू आसा ओके आतां अपूर्व दळवी आमी पळयलें की बरो वाद जालो आनी ते तुमचे झेडपी इलेक्शना कडेन आमी पळयलें की कशें झुकोवन तेणी दिलें पूण आतां अपूर्व दळवी इज ऑन द फ्रंट फूट तुमचे सगळे मेंबर्स नवे मेंबर्स करप आनी सगळ्याक परत एकदां आपले रितीन काम करप आपले लेवलीचेर काम करप हें म्हाका दिसता पार्टी भितर खंयचे संकेत दिता हे म्हणजे तुमचे शिस्तबद्ध पार्टी म्हणटा तुमी BJP एक आतां जशें तुमी म्हणलें की आमची फॅमिली म्हणजे लोकांनी आतां जे तुमचे सपोर्टर्स आसात जावं विश्वनाथ दळवीचे जे सपोर्टर्स आसात ते मातशे दुखावलेले हेणी आतां कितें संदेश घेवपाचो आनी कितें मॅसेज घेवपाची अपूर्व दळवी जेन्ना तुमी नांव घेता
दिता तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें आनी आमी सगळे जाणा की हो एक पार्टीचो पयलीं पासून लॉयल कार्यकर्तो. तेणी खुबशीं पदांय हांगा फावो करून तेजेर पार्टी लेवलाचेर काम केल्लें आसा. खंय तरी प्रत्येकाक दिसता की आपूण एक दावेदार आसचो किंवा आसपाक शकता आनी त्या प्रमाणे कार्यकर्ते जे आसा तेवूय एक अपेक्षा धरून रावता. पूण कशें आसा फायनली एक पार्टी जेन्ना डिसिजन हेड ऑफ द फॅमिली डिसिजन घेता तेन्ना ते बाकी लोकांक मान्य करपाक पडटा. इट इज इन द इंट्रस्ट ऑफ द फॅमिली, अशें ना की ते एक पर्टिक्युलर मनशाच्या इंट्रस्टान आसा. सो ते एक सगळ्यांनी आमी मान्य करून आयच्या घडीक घेतला आनी आमी त्या पद्दतीन काम करता. अपूर दळवीक खुबश्यो स्ट्रॅटेजीक पयलींच्यान खबर आसा कारण तो पार्टीन खूब पयलीं पासून आसा. कशें न्यू मेंबर हाडप, कालूच खंय तरी एक प्रवेश जालो अशें आमी आयकलां. सो ताका खबर आसा की खंयचो मनीस केन्ना हाडपा जाय आनी देर आर डेज टू गो. तुमकां आनी अजून खूब अपूर दळवीचे स्ट्रॅटेजी जावं पार्टीचे स्ट्रॅटेजी जावं ते कळपाचें आसा. बरें, आतां इलेक्शन म्हणलें काय आमी आतां कशें जालां कॅल्कुलेशन की पार्टी एक धोरणां घेवन चलता की रवी नायक सराची लिगसी मुखार व्हरपाचो जो यत्न जो आसा तो आतां रितेश नायकाचेर सोंपयला, तेजेर भार आसा. पूण कॅन्डिडेट टू कॅन्डिडेट जेन्ना आमी पळयता आमी आतां लिगसी धरून लोकांनी वोट करपाचो गाय इंडिविज्युअल कॅन्डिडेटाचें काम पळोवन वोट करपाचें गाय सरकाराचें काम पळोवन वोट करपाचें. बरें, जरी तर तुमकां लिगसीचेर खुबशे प्रश्न येता आनी विरोधक जे आसा ते लिगसीचेर प्रश्न करताच. हय. सपोजिंगली कोणाक लिगसीचेर वोट करपाचो ना जाल्यार ताका हांव आनी थोडी 4 कारणां दिता जेणे करून तेणी भारतीय जनता पार्टीक किंवा आमच्या कॅन्डिडेटाक वोट करपाक शकता. कंपेरेटिवली दुसरी बाजू तुमी सेल्फ एसेसमेंट करा की आमचो जो कॅन्डिडेट रितेश नायक जो आसा तो फाटलीं 10 वर्सां जालीं कावन्सिलर म्हणून आशिल्लो, 2 वर्सां जालीं तो चॅरमॅनूय आशिल्लो, चॅरपर्सन आशिल्लो. म्हणटकीर ताका इतलो वर्साचो एक्सपिरियन्स आसा पॉलिटिक्सान, सोशल फिल्डान, जे तुमी दुसरे कॅन्डिडेटाक पळयत जाल्यार तुमकां नक्कीच ते मेळपाना. सोशल फिल्डान सोशल वर्कर सगळे आसताच. प्रत्येक जाण मनीस जो बरें काम करता तो सोशल वर्कर. एखादे वेळ ते कॅमेराचेर येयना पूण सगळेच एक आमी जेन्ना दुसऱ्याक मदत करता तेन्ना तुमी सोशल वर्कर म्हणपाक शकता. पूण जेन्ना पॉलिटिक्स म्हणून चिंतता म्हणून चिंतता तेन्ना आमी एक एक्सपिरियन्सूय पळोवपाक शकता. लिगसी जर तुमकां सायडीन दवरपा जाय जाल्यार तुमी एक्सपिरियन्स पळया. 10 वर्साचो एक्सपिरियन्स तेजे कडेन आसा. 2 वर्सां तो चॅरपर्सन म्हणूनय तेणें पोंडा म्युनिसिपल कावन्सिलाक सर्व केल्लें आसा. खुबशीं बरीं कामां केल्लीं आसा. खुबशे आतां हालींच जी इलेक्ट्रॉनीक व्हेकल सुद्दां गार्बेज कलेक्शनाक ती इनिशिएटीव घेतलेली आमच्या रितेश सरान घेतलेली. सो अशे खुबशे एज्युकेशन बॅकग्रावंड पळयत जाल्यार एक सुशिक्षीत असो उमेदवार आमकां भारतीय जनता पार्टीन दिल्लो आसा. आनी बेदाग उमेदवारूय म्हणपाक शकता जेजेर कसले केन्ना क्वेश्चन मार्क केल्ले ना. केसीस अशें म्हणना पूण क्वेश्चन मार्क सुद्दां लागलेले ना, एलिगेशन सुद्दां लागलेले ना, क्वेश्चन मार्क तेजेर केन्ना केलो. सो क्लीन कॅरेक्टराचो जेन्ना कॅन्डिडेट येता जाल्यार तोवूय तुमी पळोवपाक शकता. बाकीचे आनी कारणां जाय जाल्यार भारतीय जनता पार्टीचो जेन्ना तुमी लिडरशीप नॅशनल लेवल आनी स्टेट लेवलाचेर पळयतले जाल्यार तुमी श्री प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीक पळोवन वोट मारपाक शकता. आमचे मुख्यमंत्री खूब दीस रात काम करता, त्यांचे एक धोरण सक्सेस करपा खातीर म्हणून तुमी वोट करपाक शकता. लिगसी जरी सायडीन दवरली ही जी थोडीशी कारणां आसा जी हांवें तुमकां सांगली तेजेर तुमी नक्की भर दिवन कमळाचेर वोट करपाक शकता. बरें, लास्ट टायम तुज्या इलेक्शनाक म्हणजे झेडपीचे इलेक्शनाक एमजीन तेन्नाय एलायन्स आशिल्ले. सुदीन ढवळीकरान ओपन स्टेजीर येवन सांगिल्लें की आमचो एलायन्स पार्टनर आसा सो आमी हें झेडपीचें सीट जें आसा तें नक्कीच निवडून भाजपाक दिवपाक जाय. जाल्यार तो अनुभव तुमकां कसो सपोर्ट आशिल्लो तुमकां? कित्याक खुबशे फाटल्यानच्यान गजाली आमकां आयकपाक येयल्यो की ना एमजी जी आसा फाटल्यानच्यान ओपोजिशनाक सपोर्ट करता म्हणजे केतन भाटीकाराक सपोर्ट करता भितरल्यान. थंयच्यानूय आयकपाक येतालें की ना सुदीन ढवळीकर आमचेच बरोबर आसा आमकांच सपोर्ट करता. अशाची गजाल कितें आशिल्ली गाय तुमकां फूल सपोर्ट तो तुमकां अनुभवलो एमजीच्यान? सी दीज सर्टन क्लेम्स आर विदाउट एविडन्स. म्हणटकीर आमी तेजेर तितलो विश्वास दवरपाक शकना. आमच्या खातीर भारतीय जनता पार्टी खातीर मगो पक्षान युतीन तेन्ना काम केलें. मिनिस्टर सुदीन ढवळीकर तेन्ना आमच्या प्रचाराकूय येयल्ले आनी खुबश्यो घडामोडी तेणी बॅकएंडाच्यान आमकां सपोर्ट केल्लो आसत ज्यो प्रत्येक जाण आपली स्ट्रॅटेजी सांगपाक शकना. पूण जिखतकीर जेन्ना नक्कीच ते म्हाका मेळ्ळे तेन्ना तेणी म्हाका सांगलें जालें मरे फायनली. सो आतांय ते आमच्या वांगडा आसा आनी एक सभेन सुद्दां फाटले फावट तेणी सांगलें की कोणूय जर फाटले वाटेन कितें वचून सांगता जाल्यार ते तुमी आयकचें. प्रकार स्टेटमेंट दिला, क्लियर कट दिलो. आतां जेन्ना तूं कार्यकर्त्याचेर उलयता, कार्यकर्तो इज ऑल्सो वोटर आनी जेजें ताजें इंडिविज्युअल मत आसपाक शकता. 100% मनीस आमच्या वांगडा अलायन्स जाले म्हणून रावतले हेजेरूय आमी अपेक्षा अशी धरपाक शकना. पूण कशें आसा आमकां जिखपा खातीर 100% लोक जायत अशें आसना. आमकां जिखपा खातीर म्हणजे एमजीचे वोटर आनी एमजीचे कार्यकर्त्यांचेर बीजेपीचो कांयच होल्ड ना.
सद्याचे घडयेन तरी ना तशें आसना. तेंची एक सेपरेट मिटींग जाता आमकां कशें जिखून हाडप, भारतीय जनता पार्टीचो सीट कसो जिखून हाडप हेजेर तेंचे वेगळ्या लेवलाचेर जे आसा ते स्ट्रेटेजीज चालू आसा आनी तेंचे प्लॅन्स जे आसा ते आतां नक्कीच आमकां येणारे आतां 8-10 दीस उरला तितून कळटले. बरें. लास्ट एक प्रश्न तुमकां हांव विचारतां. प्रितेश गांवकर झेडपी इलेक्शन लढलो जाल्यार हे झेडपी इलेक्शनाक कोण तरी एक कारणीभूत मनीस आसता जो आपलें सगळें विसरून म्हणजे आपल्याक बाबा कितें फायदो जातलो हें चिंतिनासतना एक कोण तरी एक मनीस आसा निस्वार्थपणे सामको झोकून दिता आनी तुमी विन जावचे म्हणून काम करता. अशादी एक व्यक्ती जी तुमकां त्या टायमार पावली आनी तुमकां मॉरली मेंटली सगळे वटेन जो सपोर्ट केला. अश्यो एक व्यक्ती घेवपाक तितलें इजी ना पूण हांव तुमकां एक थोडक्यात एक थोड्या जाणांचें नांव सांगता आनी बाकीच्यान आपलें नांव ना जाल्यार एक वायट अशें धरचें. बरोबर. कित्याक कोणी निवडून आयले काय कोण खूब जाण आसता एक कॉमन कितें गेट टुगेदर करता विश करता थँक्यू म्हणटा जालें पूण ते लोकांचेय बीन वर्चस्व आपल्या लायफान कितकें आहा ते प्रभाव कितको आहा हें जाणून घेवप हें म्हाका दिसता एका कॅन्डिडेटाचें मोठेपण तें. हय बरोबर. तशें तर तुमी बॅक एंडाच्यान सपोर्ट म्हणलो जाल्यार म्हाका जे भारतीय जनता पार्टीचे वरिश्ठ नेते फोंडेचे आसा सुनील देसाय सर तेणी म्हाका बॅक एंडाच्यान खुबसो सपोर्ट केल्लो. खुबश्यो स्ट्रेटेजी एडमिनिस्ट्रेशन वायज बूथ नियंत्रण कशें करप तें म्हाका एक तरेन बरें समजिल्लें तेन्ना आनी थोडक्यात समजिल्लें कारण तितलो वेळ आमचे कडेन नाशिल्लो आनी म्हाजोय तेजे कडेन सरा कडेन इतलो कॉन्टेक्ट नासल्यान तितलें उठप बसप जायनाशिल्लें पूण जितलो टायम मेळ्ळो पळय तितल्यान तेणी म्हाका खुबश्यो गोश्टी समजायल्यो ज्यो म्हाका खूब बऱ्याक पडल्यो आनी काही भाग जे आसा तेजेर तेंचो जे गायडन्स आशिल्लें तें खूब इम्पॅक्टफूल उरलें. फ्रंट एंडाक पळयत जाल्यार अपूर दळवी कितले फुडें आशिल्ले तें तुमकां खबर आसा. तशेंच दारोदार प्रचार करतना रितेश नायक कितले फुडें आशिल्ले तेवूय आमी पळयलां. सर नरेंद्र सावयकरानूय खूब सपोर्ट केलो आनी अशे खुबशे भारतीय जनता पार्टीचे वरिश्ठ नेते आसा जेंच्यांनी म्हाका खुबसो सपोर्ट त्या काळान केलो आनी आयज ते आमच्या वांगडा सगळे वांगडा आसा म्हणटकीर दिसता की आमी नक्कीच हे इलेक्शन जें आसा तें बरे तरेन जिखतले. तितू भायर म्हाका संदीप खांडेपारकर जे आसा आमचे माजी सरपंच तेजोय खुबसो म्हाका जो मार्गदर्शन आसा तें लाभलें कारण ते म्हाका एक पर्सनल फ्रेंड म्हणून पयलींच्यान वळखताले काही कारणां खातीर आमची वळख आशिल्ली मग तेंचे जे एक्सपिरियन्स आसा तेंचोय म्हाका बरो फायदो जालो. बरें प्रितेश बाब आतां पळय सगळे तुमचे मिनिस्टर आमदार सगळे आतां फोंड्या देंवतले प्रचाराक देंवतले. आज संडे आसा म्हाका दिसता मॅक्झिमम आमदार जावं मिनिस्टर हांगा प्रचाराक आज येतले. तातूंत भितर तुमचो मिलाप जो आसा जावं तुमची गाठभेट जी आसा ही खंय तरी तुमकां फायदेशीर जातली अशी दिसता. म्हणजे तुमगेलें कितें काम आसतलें तें फाल्यां सकाळीं खंयच्या मिनिस्टरा कडेन गेलें वळख जाता आनी कितें जाता ही रोखडीच कामां जातलीं. ही एडवांटेज अशी दिसना तुमकां हें इलेक्शन तुमच्या माध्यमांतल्यान. थोडीशीं कामां जेजेर नजर पडपाची आसा तेजेर नक्कीच ते कन्सर्न MLAक जेन्ना सांगता तेजेर एक लायमलायटान येता तें काम आमचें जावन पडटा. अशें हेजो अर्थ असो ना की तें काम जावपा नाशिल्लें म्हणून एकंदरीत तेजो नंबर जो वाडपाक सिक्वेन्स नंबर जो आसा तो एक नेक्स्ट आसपाक शकता जो खंय तरी आमी प्रायोरिटायज करपाक शकता. हो एक फायदो आमकां जाता जेन्ना विजिटींग MLA जावं कन्सर्न मिनिस्टर जेन्ना आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन येता तेन्ना हो एक फायदो आमकां जाता की त्या मंत्र्या कडेन जें पेंडींग काम आसा जावं त्या डिपार्टमेंटान जे काम आसा ते काम जावपाक मातशीशी स्पीड आमची वाडटा. ओके प्रितेश बाब तुमचो अनुभव हांगा आमच्या मुखार मांडलो लोकांचेय मुखार मांडलो. फुडली इलेक्शन आतां हे 8 दिसान कशी घडामोडी जातल्यो कितें जातल्यो त्यो आमी आमच्या चॅनलाच्या माध्यमांतल्यान लोकांक दाखयतले पूण म्हाका दिसता काट्याची टक्कर ही डेफिनेटली जातली. मातसो प्रेशर दोनी सायडीच्यान वाडटलो पूण अगेन इट इज ऑल डिपेंड. आजून CMान हांगा एंट्री केल्ली ना. CM जेन्ना एंट्री करतलो तेन्ना मे बी वातावरण टोटली डिफरंट लोकांक पळोवपाक मेळटलें. तें वारें वेगळे दिशेन व्हांवतना आमकां दिसतलें कित्याक CM आयले काय एक वेगळे तरेचो वातावरण सदांच क्रिएट जाता. फुडली घडामोडी आमी मुखारूय आमी तुमचे कडेन वार्तालाप करतले तुमकां आपयतले कशें कितें आतां सिच्युएशन चेंज जाता आनी एक 4 दिसांनी. पूण आज तुमी आमच्या स्टुडियोन आयले लोकां मुखार तुमचे विचार मांडले तुमचो एक्सपिरियन्स मांडलो म्हणून आमी तुमचे चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा आनी फुडले वाटचालीक तुमकांय बीन शुभेच्छा दिता. थँक्यू. देव बरें कर.